रावणफोंड मडगांवां भुयंगत इंटरनेट केबलिंगाच्या कामाक लागून खणिल्ल्या फोंडकुलान 42 वर्सां पिरायेचो एक तरणाटो पडलो। गंभीर जखमी जावन ताचेर गोमेकोंत उपचार चालू आसात। खंय मडगांव पुलिसांनी पंचनामा करून खणकाम करप्यांचे आड निश्काळजीपणाचो गुन्यांव दाखल केला। पळयात रमेश नाईक रावताचो रिपोर्ट। आमी आसात ते रावणफोंडाक आसात आनी आमी रावणफोंडार तुमकां दाखयतात की हे जे इंटरनेट केबल घालपाक जे डिगींग केले कडेन आसा आनी ते कोण आसा ते तशें दवरले कडेन आसात। लास्ट टायम आमी सांगले की हितून कोणी पडोन मोडतर एक सरकार जाग जातलो या PWD ऑथॉरिटी जे आसा हे जागी जाता म्हणून। आज अजूनही ते जागी जाले नात। आज राती हितून एक बायक पडली, पयर एक पडली आनी कालची राती एक पडली आनी जो बायक स्कूटर चलयतालो तो मडगांवच्या हॉस्पिटलात एडमीट आसा आनी थंय सावन ताका बांबोळी धाडले कडेन आसा। आमी सदां सांगतात की हांगा सेफ्टी काय ना म्हणून। आतां जेन्ना रोड डिगींग करपाक जेन्ना परमिशन घेता त्या टायमार ऑथॉरिटीन कोणी पळोवप, PWD ऑथॉरिटीन पळोवप काय कलेक्टरान पळोवप हो एक प्रश्न निर्माण जाले कडेन आसा। हांगा एक्सिडेंट जालो। एक्सिडेंट म्हणल्यार हे आमचे इंटरनेट केबलिंगाचे खड्डो मारून दवरलो। लास्ट टायम आमी सांगिल्लें कोंकण रेल्वेच्या मडगांव कोंकण रेल्वे स्टेशनाच्या समोर हांगाय तशें जाल्लें आनी हांगा हो खड्डो मारला आनी तसो दवरला। हो वर्क इन प्रोग्रेस हो बोर्ड हाताक लायला आनीक जो पडलो न्हू ताजे हात दोन्ही हात आनीक एक पांय आनीक तशें तोंडाचें फुटला आहा, हात पांय मोडिल्लो आहा। म्हाका दिसता हे नेटाचें काम करतात ते जबाबदारी घेयत ना, कित्याक हो बोर्ड आतां हाडून लायला, टेपिंग बी आतां केल्लें आहा। हे अशें दिसता हे लोकांचो जीव घेवपाचो पाळी आयिल्ली आहा। कित्याक हे कॉन्ट्रॅक्टरान बरे भशेन आपली काम करपाक जाय आशिल्लें। हांगा कंटिन्यूस लोक रेल्वे स्टेशनार वता येता वता। आतां रातचे कितें ट्रेन आसता रातचे लोक येतात तो खड्डो ट्रेनार बोट सुद्दां लावूंक ना आतां लायला अशें म्हाका दिसता। पट्टरे लायतात अशें दिसता ते लोकांचे केअर करीत ना। जर एक फावट मनशाचें लायफ गेल्यार परत मेळना। जर तुमी काम करता ते सवलतीन करपाक जाय। गोवा 365 खातीर रमेश नाईक रावत, गौतमी गांवकार आनी ओमकार देशप्रभू।